सायकी विची महिमा ताची करता काविस्मे प्रत्येक वाजता ताची व्हड भिखार रस्ता वाकणटा ताची बळवंताय काव्यां नोवे एक गीतामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका मोक्तीनामी हसियामी आमच्या राया ताणे उबारू सोम्या कसिया हात वयर उबारू ताका मोग मारया सलामी मेळो ताका वर्गिया उपकारान तुज्या अर्गामी देव्या गव्या नोवे एक गीतामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका मोक्तीनामी हसुयामी आमच्या राया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचेय सगळे आसो. मोगाचे न्हू एकूटाम जावन देवाक हरसूंक हे वेदी भोंवती आमी जमल्या. आज पवित्र सभा मिसांव आयतार संभ्रमता. आयची देवस्तुती पेल्या थंय आमी करची मोगाची सेवा म्हाका वंस उबारता म्हणलो संदेश दिता. जेजून बापान आपणाक दिलो अधिकार मिसावांच्या स्पिरितान हेरांची सेवा करूंक वापरलो आनी आपणाक दिल्लें मिसांव पोंताक पावयलें. पवित्र स्थानांत आमकां सर्वांक एक मिसांव दिलां. तें मिसांव जारी करूंक आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर उर्बेन प्रगट करूंक गरजेची कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी भयण्यानो, कॅथोलीक बावर्ती आमी एक मिसांव सुम्या जेजूचेर पातयेवन जिवाचें देणें आमकां दिलां तें देवाचें बेसांव. मिसांव जावन जियेत आसतना आमच्या जिवितांत आमी मिशनरी जाता. आमच्या वावरांत, आमच्या कामांत, आमच्या सेवेंत, आमच्या सॅक्रिफिसांत, आमच्या जबाबदारींत, आमच्या कुटुंबा जिवितांत, आमच्या रिलिजियस जिणयेंत, आमच्या याजकी जिणयेंत थोडे फावटी आमी शेळेपण दाखयलां, उणेपण दाखयलां, आळसाई दाखयल्या. ही सकड घडितां परत आमी देवा मुखार हाडया. आमची पदकां ताका समर्पण बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो नांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैतीं पदकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत देवस्तां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्पराध्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पदकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट, सोमिया काकूट, Krista काकूट, Krista काकूट, सोमिया काकूट, सोमिया काकूट.
देवा उंचरगी आणि शांतीताच्या इष्टांत संसारी सर्वेस मोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोत्तेदार देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन आसता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सुनियाची सुख्रिस्ता बापाच्या एकच पुत्र सोमया देवा देवाची शे तो संसाराची पाप करता आमची काकूत कर तू बापाच्या उज्या बसतात आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जिसू ख्रिस्ता जिसू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा जेजूचे राज्य सगळ्या संवसारांत विस्तारूंक आनी समेस मनशांक ताचे सडवणेंत वांटो दिवंक तुवें तुजे विचित्र पूर्व जतनायेन मांडून हाडले. संवसाराच्या समेस्त मनशांक तुजो अपरिमीत मोग कळीत करूंक आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तो दाखोवंक आकी तुजी पवित्र सभा तुजे सडवणेचे बलिश्ट हातयार जावं. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्रात्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचा. कश्ट दोगदोनी ताका चिडूंक सर्वेस्परा बरें दिसलें, कारण फारीकपणाचें बलिदान करून आपलो जीव तो बेटयत जाल्यार आपणाक लांब आवक तो जोन घेतलो. आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तो पळोवंक शकतलो आनी आपणा मारिफात सर्वेस्पराची मांडावळ तो शेवट पायतलो. जशी जावंक पावली देवाची कुशी. आपल्या जिवनाचो संकश्ट उतरनच एक उजवाड तो देखतलो. कश्ट सोंसल्यारी आपूण निरपराधी म्हणून ताका कळटलें. आपल्या कश्टा वरवीं म्हजो सेवक जायत्यांक नितिवोन करतलो, कारण ताका फावो जाली शिक्षा आपणाचेर तो घेतलो. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवकार. तुझे रामचो विश्वास सर्वेस पोरा तशे आमचेर देवो तुझी दया. सर्वेस्पराचे उतार खरेंच ते सगळी ताची कर्तुआं विश्वासी पोणाची. न्याय नितीचो सर्वेस्पोर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला. तुझे रामचो विश्वास सर्वेस पोरा
तशी आमचेर देवो तुझी दया. सर्विसपूर जाल्यार आपले भयभक्त आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसलेल्यांचेर सत्नेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुखोळ्याच्या काळार तांचो जीव वाटयता. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा, तशी आमचे देवो तुझी दया. आमी सर्विसपुराची वाट पळोवन सासा. तो आमचो आदार आनी आमचे ढाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वीस पोरा, तशी आमचेर देवो तुझी दया. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा, तशी आमचे देवो तुझी दया. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस पोरा, तशी आमचे देवो तुझी दया. हेब्रोवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, आमी उसारता तो बोवार्थ तीर सांबाळया. कित्याक देवा समोर गेल्लो जेजू वा देवाचो पुतूस आमचो एक श्रेश्ठ याजक, आनी तो कांयच आमची अस्कतगाय भोगोवन नेनासलो तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. पाताक एक सोण हेर सगळ्यान आमचे बरेंच सदांच कश्ट दूख भोगलो तसलो. तर गरजेकांताच्या वेळार ताची दया आनी आदार आमकां मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासना लागीं सरया. देवाचें उतार हें. देवाची ओळख विरया. Alleluia, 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 Alleluia. मनशापूत हेरांची सेवा साकरी करून आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासो दिव कायला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सुम्या. तेणें इकराशीस गलिलेयाक गेले आनी जेजून तांकां मेळूंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत वचूंक नातुल्लो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो
सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे संगता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. सोम्याचें शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी विज्ञान आनी तंत्रज्ञाना विशयांत थोडी माहीत आशिल्ल्यांक नासा आनी इस्रो विशयांत तुमकां कळीत आसतलें. नासा म्हळ्यार नॅशनल एरोनॉटिक्स अँड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन. इस्रो म्हळ्यार इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गनायझेशन. रॉकेट सायन्सा विशयांत रॉकेट उबारन वयर आकाशार उबारच्या विशयांत विज्ञान तंत्रज्ञान मस्त सोदना करून आसा. आमच्या भारतांत 1963 पयली रॉकेट उबारन ती आकाशार उडयली. आनी हें घडीत घडलें केरळाच्या तिरुवनंतपुराच्या तुंबा म्हणल्या जाग्यार. हें घडीत कशें घडलें म्हणून आमचो आदलो प्रधानमंत्री राष्ट्रपती डॉक्टर APJ कलाम ताच्या इग्नायटेड मायंड्स ह्या बुकांत विवर दिता. विज्ञानिनी सायंटिस्टांनी थोडी सोदना आनी अध्ययन केल्या उपरांत भारताच्या त्या केरळाच्या तुंबा म्हणल्या जाग्यार रॉकेट लॉंच करचो जोगतो जागो म्हणून तांकां कळीत केलें जालें. ह्या तुंबा म्हणल्या ह्या हळ्ळेंतल्या रॉकेट लॉंच करचो पॉयंट एका इगर्जींत आसा. त्या इगर्जीच्या ओतवाक बिस्पाचें घर आसा. थंय इगर्जीचें कॅम्पस आसा आनी ताच्या भोंवतणी 200 एकरे त्या जाग्यार लॉंच करयत म्हणली सायंटिस्टांची ती एक समजणी. देखून थोडे सायंटिस्ट थोडे विज्ञानी ह्या बिस्पा लागीं येतात आनी आमकां ही इगर्ज बिस्पाचें घर आनी भोंवतणी जो कितें जागो आमकां जाय म्हणून विनंती करतात. ताका बिस्प म्हणटा परवा आयतारा तुमी मिसाक येया. फिरगजगर आसतात. फिरगजगर तांचे लागीं उलोवन आमी एका निर्धाराक येया. आयतार आयलो बिस्पान मिसा वेळार ह्या रॉकेट सायन्सा विशयांत लोकांक थोडी माहिती दिली. उपरांत मस्तू संवाद जाल्या उपरांत फिरगजगरांनी बिस्पांनी थंय तो तुंबा आसली ती इगर्ज बिस्पाचें घर सकड रॉकेट लॉंच करूंक तांकां दिवचो निर्धार केलो. एक वर्सा उपरांत 1963 हें घडीत घडलें 1962 नोव्हेंबर 21 भारताच्या सायंटिस्टांनी पयली रॉकेट ती लॉंच केली. खंय जावन इगर्ज आसल्या त्या जाग्यार आनी त्या इगर्जीचें नांव मरी मग्दलेन. आमकां कळीत आसल्या प्रमाणे सोम्य जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत ती खबर कळली मरी मग्दलेनाक. आनी भारताचें तें स्पेस मिसांव इगर्जीच्या जाग्यार तावनचो आरंभ जालें. ऑक्टोबराच्या 17 तारखेर ह्या वर्सा ह्या हर एक वर्सा ऑक्टोबराच्या 3ऱ्या हप्त्यांत आमी मिसांव आयतार संभ्रमता. मिसांव आयतार आयलो म्हणटा आसतना फिरगजींत आसल्ल्यांक आमकां एका रितीची उमेद आसता. एका रितीचो उत्साह आसता. देखून मिसांव
कवर मिसांव कोरंडे कणा पक्वाना दुक्रामास सान्नां थोडे आकर्शीत खेळ ऑक्शन एलम घालन आमी मिसांव कामाक म्हणून थोडो दुडू त्या दीस जमो करता वॉट्सॲप आयिल्ल्या उपरांत थोडे संगती मिसांव आयतारा जावचे थोडे संगती मस्त व्हायरल जातात एक तांती 10,000 गेलें एक ल्हान काटवाळचे भजी 8,000 गेली एक कोंबी 15,000 गेली एक गडाई 5,000 गेलो जावन दी हे मस्त बरें मिसांव कामाक आमकां भोव गरजेचें पूण जें कितें आमी मिसांव आनी मिशनरी जावन करता तें आमच्या मिसांव कामाचो मिसांव वावराचो एक भोव धाकटुलो वांटो आमचें मिसांव काम आमचें मिसांव वावर मिसांव आयताराक मात्र सीमीत ना मिसांव वावर म्हणटना साबार संगती थंय आटापून आसात सुवार्ता प्रसर आमचें वैयक्तीक साक्ष सोम्य जेजू खातीर दान धर्म न्यायनितीचें अस्तित्व आंतरधर्मी संवाद एक्युमेनिजम म्हळ्यार कथोलीक क्रिस्तांवांनी हेर क्रिस्तांवां सांगाता कसो तसलो एक संवाद आनी एकवट दुबळ्यांचो वावर शांती खातीर वावर मनशा हक्कां खातीर वावर रचनेचें रक्षण हें सकड आमचो मिसांव वावर ह्या वर्सा आमच्या पापा साहेबान मिसांव आयतारा खातीर विंचुल्लो संदेश आमी कितें देखलां आनी आमी कितें पळयलां तें परगट करिनासतना रावोंक आमचें तावन जावचें ना आमी कितें देखलां आनी आमी कितें पळयलां तें परगट करिनासतना रावोंक आमच्यान जावचें ना पाप साहेबान उंचिल्लीं उतरां ह्या मिसांव आयतारा खातीर हीं उतरां सांगिल्लीं कोणें हीं उतरां सांगिल्लीं पेद्रून आनी जुवांवान सोम्य जेजूच्या नांवान थोडीं आश्चर्यां करतना उलयत आसतना जुदेवाच्या थोड्या फुडाऱ्यांनी पेद्रूक आनी जुवांक ताकीद दिली सोम्या जेजूच्या नांवान तुमी उलोवंक ना सोम्या जेजूच्या नांवान तुमी कितेंच करूंक ना म्हणून तांकां धमकी दिली बेश्टायलें धोबळ जुवांव आनी पेद्रू म्हणटात आमी कितें देखलां आमी कितें पळयलां तें परगट करिनासतना रावोंक आमच्यान जावचें ना प्रस्तुत परिस्थितींत प्रस्तुत परिगतींत आमकां सोम्याच्या नांवान उलोवंक सोमी म्हणून परगट करूंक तितलें सलीस ना हें एक भोव व्हड चॅलेंजींग मस्त पंत आव्हानाचें एक सवाल सोम्या जेजूच्या नांवान वावरूंक तशेंच सेवा करूंक आमच्या फिरगजींत आमच्या इस्कॉलांनी आमच्या कॉलेजींत आमच्या संघ संस्थांत आमच्या आश्रयांत दुबळ्याची सेवा करतना मनशांच्या हक्का खातीर वावरतना दुबळ्यांची पाड घेतना तुमी मतांतर करतात तुमी कन्वर्टर करतात म्हणलो एक फुडकिरो आपावाद आज भोंवतणी आमच्या भोंवतणींच लोक घालूनच आसा देखून जेजुईट याजक फादर स्टॅन स्वामी ताका एक नक्सलवादी राष्ट्रविरोधी म्हणून बिल्लो दिलो अन्याय ताका केलो कित्याक दुबळ्यांची पाड ताणें घेतिल्ली सोम्याच्या नांवान आज एका पर्वतार एका गुड्यार एक इमाज आसा तर एक कुरीस आसा तर तो लोटोवन घालूंक जाय खंयच्या एका रस्त्याक क्रिस्तांव नांव आसा तर तें काण पुसून उडोवंक जाय खंयच्या एका सर्कलाक क्रिस्तांव नांव आसा तर तें काण चेंज करून दुसरेंच नांव दवरूंक जाय म्हणटा आसतना आमचें आज मिसांव करचें तें काम भोव कश्टांचें जालां मिशनरी जावन जियोवचें आमची पवित्र सभा
एक मिशनरी म्हळ्यार धाडलोलो, वन हू इज सेंट. देव बापान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो. ह्या संवसाराचो बापान इतलो मोग केलो की ताणें ताच्या पुताक धाडलो, जो आमचो वांजेल अध्याय 3 वळ 16. आनी हो सोमी जेजू क्रिस्त शिसांक धाडटाना सांगता, जशें म्हाका बापान धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. जुवांव अध्याय 20 वळ 21. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें सोमी जेजूचें स्वर्गरोहणाचें तें घडता आसतना शीस सांगता मेळ्ळ्या वेळार, वसा प्रजांचें शीस करा, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचें नवी स्नान दिया. आनी हेंच घडीत धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत अध्याय 1 वळ 8 आमी वाचताव, संवसाराच्या पंता पर्यंत तुमी साक्ष जाया. वसा प्रजांचे शीस करा. सोम्यान सांगिल्ली ही उतरां. सोम्यान आमकां वसा आनी कन्वर्शन करा म्हणून केदींच सांगूंक ना. सोम्यान सांगिल्लें मेक डिसायपल्स, आनी सोम्यान सांगूंक ना मेक कॉन्वर्ट्स. आमच्या सोम्यान तें सांगूंक ना. मेक डिसायपल्स, तुमी शीस जाया, शीस जावन हेरांक तुमी शीस करा. हें आमचें मिसांव. आतां शीस म्हळ्यार कोण? सोम्या जेजूक वळखून ताचो अनुभव जोडल्या उपरांत ताच्या पावलांनी जें कितें सोम्यान केलां ताची देवाची काकूळट, देवाची कृपा आमी हेरांक वांडचें. आनी ही देवाची काकूळट सोम्याची पावलांनी चलून आमी जियेत आसतना सोम्याक आमी साक्ष जाताव. आमकां साक्ष म्हळ्यार कळीत आसा. एका कोर्ट केसांत आमकां एक साक्ष दिवंक आसा तर हांव सांगता, हांव वाचुल्लो, हांवें तें पळयलां, हांवें तें देखलां, म्हणजे खुद्द दोळ्यांनी हांवें पळयलां, म्हाका अनुभव आसा, तें जावन आसा साक्ष. तशेंच आमच्या मिशनरी आमच्या मिसांव वावरांत हांवें सोम्याक देखलां, हांवें सोम्याक पळयलां, सोम्याचो अनुभव म्हाका आसा म्हणून हांव सांगतां तर तें हांव साक्ष दितां. सोम्यान सांगलें, वसा हेरां सगळ्यांक तुमी शीस करा. आज मिशनरी थोड्यांनी आमचे ते थोड्या ते चिंताप आसा. तूं उत्तर कर्नाटकाक गेल्यार, तूं आफ्रिकाक गेल्यार, तूं उत्तर भारताक गेल्यार तूं मिशनरी म्हणून, थंय गेल्यार मिशनरी जातात, हें चिंताप सूख. आमी सगळे मिशनरी जावनूच आमी दुसऱ्या गांवाक वेताव. सोम्याक साक्ष जावंक, दिवंक आनी हेरांक शीस करूंक. खंयचोय कोणी आज कोणी गेल्यार एकलो, एक दादलो, एक स्त्री, एक याजक, एक सिस्टर, हांव, तूं, वी आर ऑलरेडी मिशनरीज. बाप्तिस्माच्या सक्रामेंतांत ती सकत ती जबाबदारी आमकां सोम्या जेजून येदोळस दिल्या. वी आर सेंट. देखून आमी गेल्या उपरांत पळय परगांवां गेल्या उपरांत मिशनरी जायना. आमी येदोळस मिशनरी जावन हांगा आमच्या घरांत, आमच्या भोंवतणी, आमच्या भोवारी ते मिसांव काम करन आसाव. मिसांव मिशनरी जावन आमची पयली जबाबदारी सोम्याक साक्ष जावन जियोवचें. आनी साक्ष जावन म्हणटाना हांव ताका वळखतां, हांव म्हज्या धर्माक वळखतां, हांव कातोलीक भावार्थाक वळखतां. म्हाका कळीत आसा हो भावार्थ खरो. हांव चिंतिना, आय थिंक सो म्हणून हांव सांगना, पूण आय एम कन्विन्स्ड अबावट माय फेथ, कन्विन्स्ड अबावट माय कॅथलीक चर्च. ती जावन आसा आमची साक्ष. दुसरें साक्ष आमी आमच्या जिवितांत दिवची आमच्या उतरांनी आनी आमच्या करण्यांनी, आमच्या देखी वरवीं.
सोम्या विशांत उलयतना मात्र न्ही सोम्याच्या नांवान जें कितें आमी बरें करता थवळ सोम्याक आमी साक्ष जाता आज दुसऱ्या वाचपांत हेब्रेव पत्रांक बरयल्या आमी आयकलें तुमचो भावार्थ तुमी सांबाळन जियेया खंयचेय न्ही तुमचो भावार्थ तुमी सांबाळन जियेया आमचो भावार्थ आमी सांबाळन जियेतना आमी आमकां मिसांव दिलां तें मिशनरी जावन खरें मिशनरी जावन आमी जियेता आमचें मिसांव मतांतर करूंक न्हय आमचें मिसांव रुपांतर करूंक म्हजीच जिणी पयलें परिवर्तन करूंक उपरांत हेरांच्या जिणेंत बदलावण हाडूंक म्हज्याच जिणेंत म्हज्या भावार्थांत म्हज्या विश्वासांत प्रगती हाडूंक तशेंच हेरांच्या जिणेंत प्रगती अभिवृद्धी आनी बरें करूंक अशें आमी करता आसतना जिवितांत आमी आमचें जिवीत हेरांक आकर्शीत जावं दी देखून आमचो पाप साहेब सांगता पवित्र सभा कन्वर्शनाक न्हय पवित्र सभा मतांतराक न्हय पवित्र सभा आकर्शण करूंक हेरांक सोम्यातय आकर्शण करूंक आनी तें सोम्यातय आकर्शण करूंक पवित्र सभेतय आकर्शीत करूंक आमचें जिवीत बरें जावं दी आमचें जिवीत तें क्रिस्ती जिवीत खरें जावं दी सतमंता देव बापाक सर्पदेदार बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या सुताक आमच्या सुन्या जो पवित्रत्म्यावरवी देवी संबोलो अंकवार मरियेताम जल्मालो पोन्स पिलाताक ताणें सोंसलें ताका क्रुसार जडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा परतून जिवंत जालो सर्गाक चडलो सर्पदेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला एतांची मेल्यांची मुन्सिपी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे मोक्षाणे कुडीचे जेवणपण सृष्टीचे जिवीत आमीन आमच्या कुटुंबांत आमच्या पवित्र सभेंत आमची जबाबदारी समजून क्रिस्ती जिवीत जियोंक आनी सोम्याक साक्ष जावंक जाय जाल्ली आशिर्वादां बेसावां मागून आमची सर्व मागणी देवाक समर्पया बापा आमच्या पापसाहेबाक सर बिस्पांक याजकांक आनी धर्मिकांक सदांच तांच्या तबेन आसच्या परचेक जतन बऱ्या गवळ्याची स्पिरितान बरोवंक अशें तुजी हातेरां जावं तुज्या कुरपेदण्यानी तांकां बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणें आयक बापा आमचे मागणें आयक आमच्या सर राजकारबऱ्यांनी अधिकाऱ्यांनी तशेंच मुखेल्यांनी तांचो अधिकार लोकांच्या बरेपणा खातीर तशेंच समाजाच्या अभिवृद्धेक वापरूंक तुज्या कृपेच्या आदारान तांकां नेटय म्हूण मागता बापा आमचे मागणें आयक आमच्या बोवारियासच्या सर पिडेस्तांचेर आनी प्रायवंतांचेर तुजी काकुळतेची दिश्ट घाल तांची पिडा सोसूंक आदार तांचे मोतीक समाधान आनी कुडीक भलायकी लाभय अशें तुज्या मोगान सदांच तांकां सांबाळ म्हूण मागता बापा आमचे मागणें आयक येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजार जालेले आमी सर्वांनी आमची जबाबदारी वळखून जियोंक आनी कलतेपणान आमचे जिणेंत तुजें येवजन सोदून काण त्या दिशेन समकोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणें आयक माऊनपणान आमचे सर्व खासगी गरजो देवाक आमी समर्पया आमच्या कुटुंबाक आमच्या भुरग्यांक प्रायवंतांक पिडेस्तांक कश्टांत आकांतांत आसल्ल्यांक गांवांत परगांवांत मिसांव वावर करच्या हर एकल्यांक देव सांबाळून दी राखून दी सर्वेस्परा आमच्या आमगाळाबा तुज्या पुताक सुम्या जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी दाण्ण तुज्या काकुळतीचो तुज्या मोगाचो जी वळख तुवें आमकां दिली आहे आनी हो मोग ही काकुळत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करन तिस काकुळत तो मोग हेरांक दिवंक आमकां जाय जाल्ली कृपा आनी बेसावां तूं फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन.
बापा आमकां सास पेटयता स्वीकार कर बापा जीवन है पावन कर दयाळ मोघाळ बापा स्वीकार कर काणीक मोगाची ओ तामचेर कृपेशिवर दैवीक सर्गींची स्वीकार कर काणी मोगाची ओ तामचे कृपेशिवर दैवीक सर्गींची म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बाबाक मातात असलें जावं म्हण मागात. ये तुमच्या तांचे बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे आनी केपो सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव काणवळ्या बापा तुजे परजेची दाना दायेन स्विकार कर. तुज्या भवार्थ्यांक एक विंचून काडलेली गोळी याजकी राज्यकुळ तुजी काशा परजा आनी तुजो आपणायलेलो लोक जावच्याक तुवें आपयलां. ह्या तुज्या आपोवण्याक दिसान दीस अदीक उदारपणान जबाब दिवंक ह्या पवित्र गुटांचो आमकां आदार मेळो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पोरातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. ओवे दरबारांचो सर्वेस्पोर सर्गानी संसार ओला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुकाचे. ओ सर्गी तुकाचे. ओ सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुकाचे. ओ सर्गी तुकाचे. ओ सर्गी तुकाचे. बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणेक कराराचें हें रगत, पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिबिताचो वंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलेंय देखून आमी तुका दिन वसता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काडे. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्र पावल आमच्या गळे बापा, सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाब भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आम्हा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मरे देवाची माये संगती बगेन दंत ताणें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सश्टांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गो आमकां पावक. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याच्या उतरांचेर पातयेवन ताणें शिकयलेलें मागणें आमी संगता भावार्थान म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सपस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका पाठोवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पापटेने आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पापटेने आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे
करतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचेर आमची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सकड सुभागी. पण जेवतच म्हाका भलायकी मेळटली. 예수 오차 대바 예수 모자라야 예수 모자 지바 모자 대바 모자 설파 그이스 오소하 Sodun beruswa Tuce lagi asa somia Maka cibidim cekota Geisar wasoha Sodun berumai Tos ish monso somia Toso moso osma Jesu mocha deva Jesu moja raya Jesu moja jiva Moja Deva, Moja Seva. Wasoha Sodun beri balaiki Tos boys moso somia Gon ker maka beki Kaiser wasoha Sodun cibi tos ji ani jivan po maka pai sergap syakti Jesu mocha deva Jesu moja raya Jesu moja diva moja deva moja seva Ocha Sonya Argatuka Segi kanan tuwe
अर्गा तुका मोगान तुवें तुकाच पेटोवन दिलो म्हाकाच तुवें दिवच्या कुसार मेलो ओल्या वैराग तुका समर्पिलो सोन्या कोवळ्या उज्यार सोन्या अर्गा तुका सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका सोन्या अर्गा तुका प्रार्थया बापा तुझ्या संस्कारा वरवीं पवित्र सभेक तूं सदांच पोसताय आनी तिका घटाय दिताय आमी घेतलेल्या सर्गींच्या पोशणा वरवीं तुजे आज्ञे प्रमाणे प्रितीमोगान जियेवन मनशा कुटुंबांत पूग दितेल्या खमीरा परी बरसून सोडवण्याचें हातयार जावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे मोडूकार सगळ्या भुरग्यां खातीर प्रत्येक तरान मागचो दीस मोगाचे न्हू आमच्या भुरग्यांची इस्काल आराम जावन आसात ताचो फुडार बरे तरान जावच्याक हांगा आयिल्ले सगळे भुरगे PUC जावन सकयली PUCच्या सकयली डिग्री जाल्यार न्हय तुमी मुखार येवचे हांगा जायतो जागो आसा सगळ्या भुरग्यांनी वेगळी मुखार येयात यू कॅन बी ऑन द स्टेज येस जायते भुरगे आज आयल्यान मोगाचे न्हू रजेच्या दिसांनी आनी प्रत्येक तरान देवाचे आशिर्वाद घेवंक व्हरते उरपात हांगा आसा अप टू डिग्री टील 15th तुमी आसा तर हांगा येवचें हेर भुरग्यांक कोणाकय तुमकां वडा आसात तुमकां शिकपान तुमी आसात तर तुमकां देवाचें आशिर्वाद वर्त्या तरान जाय म्हूण वखदा तर तुमी मुखार येवचें ऑल ऑफ यू जॉयन युअर हँड्स सगळ्यांनी हात जोडचे तुमचे दोळे दमचे ह्या वेळार तुमी भोव अपुरबायची भुरगीं जेजून म्हणलें आसा ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरसी येवंक सोडात आनी तांच्या तकलेर हात दवरून ताणें मागिल्लें जावन आसा आनी ह्या खातीर त्या भुरग्यांक जायते आशिर्वाद दिल्ले जावन आसा नेणटे भुरगे कोणी आसत तर वडिलांनी तांकां हाडल्यान तर ल्हान भुरगीं आसत तर तुमी तांकां मुखार हाडयेत आनी हांगा ह्या वर्त्या आशिर्वादाक तांकां भागीदार करयेत जायतीं जाणां ल्हान भुरगीं आमी आज पळयता मोगाच्या हांगा तांकां देवाचे आशिर्वाद सर आमी वडील हांगा आसा आमच्या भुरग्याच्या बरो फुडार आमकां जाय आमच्या भुरग्यांक जायतें बरेंपण जावच्याक आमी आशेन आसा त्या खातीर मोगाच्या भावान भयणीन तुमचे दोनी हात ह्या भुरग्यांचेर उबे करात आशिर्वादाचो शिवर ह्या वेळार तांचे वयर जावच्याक आमी तांचे कडेन मागता आसतना जेजू आमकां दिना म्हणना सगळें दिता त्या भुरग्यांचेर तांकां ताणें घेतलें तांकां आडय नाकात म्हळें तांच्या तकलेर हात धरून तांकां आशिर्वादीत केलें तांकां बेसांवांनी भरलें ह्या वेळार सरेस्पर आमच्या मंगळा बापा हे भुरगे तुज्या हातांत दिता असो आय कमेंड देम ऑल दी चिल्ड्रन टू युअर लविंग केअर ह्या वेळार ह्या भुरग्यांचें बरेंपण सगळें तूं जाणाय सोम्या ही भुरगीं तुजी जावन आतां तुज्या वर्त्या सक्रामेंताच्या बेसांवांनी ताका भरलाय येतेच मापांनी ताका वर्त्या देण्यांनी आनी दिरव्यांनी तुवें भरलाय हे भुरगीं उन्नत मापान बरीं जावच्या पवित्र स्थानांत तांकां तुवें मागोवणी केल्याय पवित्र आत्म्याचो सांगातपण तांकां दिलाय ह्या वेळार सोम्या जेजू तांचे वयर तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत येतेश्ट मापान देवय येतेच मापान ताका राख आनी सांबाळ ह्या वेळा तुज्या अमली रक्तान तांकां धुवन काड सोम्या अमली रगत देवोनी तांचे तकलेत हांव तांच्या शिरबऱ्यान तांची जणवाय तांचे गिन्यान तांची बुदनगाय इंटलेक्ट नॉलेज अँड ऑल द स्पिरिट
फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट तांचे थंय वाडोवन दी. चड आनी चड मापान पवित्र आत्मा तांचे थंय देंवोवन दी. आनी ह्या वेळा पवित्र आत्म्याची माखवणी तांचे थंय वर्त्या तरान जाता आसतना अजापाचो शिवृत्त ह्या भुरग्यां थंय जावं दी. ह्या भुरग्यांचे उन्नत मोठ्याचे मिसांव त्याचेच अर्थ मोग परगट करूंक त्याच समयाच्या मिसांवाक देखी बरी जिणी तांची जावं दी. पवित्र बरी ती जावं दी. बगेनपणांत ती सांबाळून दी. पवित्र आत्म्या आमचेर देंवोन ये म्हूण आमी गावया. पवित्र आत्म्या देवय तुजो वोसो. पवित्र आत्म्या देवय तुजो वोसो. पवित्र आत्मा ये आमच्या काळजान. पवित्र आत्मा ये आमच्या काळजान. ये पवित्र आत्मा देवय वजत जो. ये पवित्र आत्मा देवय वजत जो. देवय वजत जो. सर्पत दाद्या बाबाचे आशीर्वादांत देव अब्राहम इजाका जाकोबाक आनी सगळ्या प्रवादीक आनी हर एकल्याक आशीर्वादीत केलो. सगळें बरेंपण ह्या भुरग्यां थंय भरती करूं दी. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मी वेता की तुझी गाता. उपकारांच तुझ्या गर्गां दिता. शांतीन तुझे सलोम मोगान तुझ्या रावूं. संदेश तुजो गाजों आधार मागता. करताय सोडून सर्गी खाणात वेताय सोम्या करपे. कष्टा दुखान तुजेर पाथेर मोगान सरता उरपे. चियो मोगान सरता नेतेन पेसाटेल्या सकतेन. वावरूंक सदां तुजे पासून समर्पिता जीवन. सोम्या मी वेता की तुजी गाता. उपकारांचर तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सलोम मोगान तुझ्या रावूं. संदेश तुजो गाजों आदार मागता. मोगाळ पुता सोवे आमकां मरे आशीर्वाद दिवाका.